ही जी पायपलायन फुटल्या आता पळयता की आमी अशी कितल्योश्योच पायपलायन फुटत आसा सांग्यार. सो तुजी कितें मत आसा हेजे वयल्यान? ह्यो जी आयज पायपलायन फुटल्या ती म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 35 years ओल्ड पायपलायन आनी एक पायपलायनीक ऑलरेडी दुसरी पायपलायन रिप्लेस जाल्ली आहा. फक्त जी इंटरनल टॅपिंग्स आहाय ती टॅपिंग्साचो टेंडर ऑलरेडी जाल्लो आहा. वर्क ऑर्डरीक फायल एक्सपेंडिचर सँक्शनाक गेल्ली आहा. अरावंड 18 lakhsचो जे इंटरनल टॅपिंग्स आहाय ती हे लायनी वयल्यान न्यू लायन जी आहा वयली तेजेर आहा आनी ती आतां ऑलमोस्ट डायरेक्शन मिनिस्टर आज येयल्लो DDW मिनिस्टर आहा तेणें येवन दिलां डायरेक्शन आज ती क्लियर करपाक. आनी जेन्ना ती जी ओल्ड लायन आहा तेका न्यू लायनीचेर जी इंटरनल टॅपिंग जातली तेन्ना ओल्ड लायनीचो प्रेशर आहा तो कमी जातलो. मे बी ती लायन डिस्कनेक्ट जातली आनी ही जी न्यू लायन आहा ती चालू जातली कमेन्स जातली तेन्ना हे लायनीचे जे सांग्यार मोलपणे टू दांड्यार टू सांगे हे लायनीचो जो प्रेशर आहा तो कमी जातलो आनी ब्रेकडावन आहा ती मुखार कमी जावपाचो 99% चान्स आहा. आनी त्याच भाशेन DDW मिनिस्टरान आनीक ऑलरेडी आख्खे आमचे सांगे कॉन्स्टिट्युएंसी ओल्ड जी लायन आहा तेजी जी न्यू रिप्लेसमेंट करपाचो इधर इंटरनल टॅपिंग्स वो इंटरनल तुगेले डोमेस्टीक कनेक्शन्स आहाय ती सुद्दां चेंज करपाचो प्रपोजल ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक फॉरवर्ड केल्लो आहा. आनी येता ते म्हाका दिसता 1-1.5 वर्सां भितर सगळे लायनीक चेंज जावपाचो बी आमकां सांगेकारांक एक न्यू लायन मेळपाची चान्सीस आहाय. पण ह्यो ज्यो परत फुटता पळय ताका कितें टॅक्नॉलॉजी आसता. आतां पळयात उदक फुटलां पूण तें बंद खंय तरी अजून जालें ना. आतां कितलो वेळ जालो. उदक फुटला पायपलायन फुटल्या तेजो तें कितें आसता एक फावटी वाल बंद केलो म्हणटकच जें पायपां जें उदक आहा तें उदक भायर सरले बगर तुका जें डॅमेज आहा ती डॅमेज वेल्डिंग करपाचें आसता तो प्रोसेस क्लियर करूंक मेळना. सो पायपान जें उदक आहा तें भायर सरताच. बट मेन जो फ्लो आहा तो ऑलरेडी फ्लो बंद केल्लो आहा आनी हें जें पायपांतलें उदक आहा तें म्हाका दिसता आनी 1 वरान उदक बंद जातलें. आनी हें आयज पुलार तें उदक जें उरलां तें पयर पावस पडले कारणान ती तेंची हें आसली ती क्लियर केल्ली ती परतून ग्रास तेका येवन ती होल्स ब्लॉक जाले त्या कारणाक लागून हें उदक मातशें वॉटरलॉक जालें. ती आयज बेंडवाड्यार जो ब्रीज आहा ह्या ब्रिजा वयली एक पायपलायन फुटिल्ली आहा आनी पायपलायन ही एक्सिडेंटल फुटल्या ती कोणें मुद्दम फोडूना. पूण जो त्रास आयज ह्या लोकांक जाला इट इज व्हेरी हें कारण आयज उदकूय बंद आहा सगळ्याक. त्याच बरोबर जो लोकांक जे येणारे वचणारे लोक आहात आयज आमच्या हें घेतलेले आहा लोक आयज नोवेनाक वयता आमचे पिलार नोवेना स्टार्ट बाकीचे लोक मिसाक येता जावं बाजारांत येता सकाळचो टायम लोक कामान वयता. सो ह्या टायमार लोकांक आयज त्रास जाल्लो आहा. बट दे आर डुईंग देयर वर्क. बट हें सगळें पयलें अशें दिसता की इतको तेंप जी मिडिया जावं हेराल्ड जावं बाकीचे न्यूज चॅनल गोमंतक हे बोवाळ मारताले की बाबा जावं सोशल एक्टिविस्ट बोवाळ मारताले जावं सोशल वर्कर बोवाळ मारताले आमी बोवाळ मारताले की हो दुसरो ब्रीज हो आयज सुरवात जावपाची गरज आहा. आनी तेन्ना काही लोक उलयताले की दुसरो ब्रीज कित्याक जाय हो तो ब्रीज बरो आहा तो ब्रीज बरोच आहा. पूण आयज त्या ब्रिजार जेन्ना ही घडणूक घडली आनी हो दुसरो ब्रीज जरी चालू आशिल्लो जाल्यार आयज ह्या ब्रिजा वयल्यान सुरळीत अशें ट्रॅफिक सुट्टा आशिल्लें. सो कितें दाखयता की मुखायलें प्लॅनिंग आनी मुखायलो फ्युचर जे कोर्स आहा हो करपाक हिंगा आयज फेलियर जाल्ले आहा. आतां कोण फेलियर जाल्ले आहा हे सगळे सांगेकारांक खबर आहा. हो दुसरो ब्रीज आतां जुनाक ओपनिंग जातलो बिफोर मनसून जातलो अशी मिडियाचेर बातमी येता. सो इलेक्शन लागीं पावता ब्रीज ओपनिंग जातलो हॉस्पिटल ओपनिंग जातलें म्हळ्यार लोकांक दोळ्यांक पानां लावपाचो प्रयत्न हे लोक करपाक लागिल्ले आहा. तो हांव मागता PWD जे वॉटर डिपार्टमेंट आहा आनी हातूंत लक्ष घालपाची गरज आहा. जावं रोड्साचे हिंगा लोक येयल्ले आहा जेई बाब नितीन आनी तोफील येई आहा आनी हितून लक्ष घालपाची गरज आहा. आयज आख्खो रोड तो पायपलायन बस जाल्ल्या कारणान फुटिल्लो आहा. ओके आनी हें सगळें पयलें अशें दिसता की हिंगातले जे आतां लोकल कावन्सिलर आहा जेन्ना हांवें थोडेशे इशू ह्या वाड्यार जेन्ना ब्रिजाचो घेतलो जावं ती दुर्गा वाडोवपाचो घेतलो तेन्ना एक व्हडलो इशू केलो आनी आमचे लोकल कावन्सिलर आसतना बाकीचे कावन्सिलर कित्याक मेतेर जाता ह्या रितीचो व्हडलो एक नॅरेटिव्ह सेट जालो. आयज जेन्ना एक देवान दाखोवन दिल्लें आहा हिंगा पायपलायन फुटिल्ली आहा लोकांक त्रास जाल्लो आहा बेणवाडा वयल्या लोकांक जे हिंगा लोकल लोक आहा तांकां चड त्रास जाल्लो आहा. तरी आसतना तांच्या लोकल कावन्सिलर बाय प्रिती नायकाक इन्फॉर्म करनासतना बाकीचे लोक हिंगा येता आनी एक फोटो मारता आनी आपले हिंगा पब्लिसिटी स्टंट कितें तरी करपाक सोदता आनी लोकल कावन्सिलर तुमच्या ग्रुपांतले कावन्सिलर ताका सांगपाक जाय आशिल्लें एटलिस्ट इन्फॉर्म करपाक जाय आशिल्लें ताका बाकीच्या पब्लिकान इन्फॉर्म केल्लें आहा. आयज लोकांक जो पब्लिकाक त्रास जाता हांव मागतां मिडियान जावं हेराल्डान जावं तुमी गोमंतक टीव्हीन जावं बाकीचे मिडिया जे आहात
तुमी हांगा तांकां मागता की तुमी हो त्रास आयज पब्लिका मुखार हाडपाची गरज आहा की लोकांक कितलो त्रास जाता आनी खरेंच हो ब्रीज जावो हो ब्रीज नाका. कारण थोडे लोक हिंगा आपूण एक्टिविस्ट अशें म्हणटा आमी प्रेस कॉन्फरन्स करता ब्रिजाची गरज ना, ब्रीज घटमूट आहा पूण ब्रिजार जें दृश्य जालां तें जरी आयज दुसरो ब्रिज ओपन आशिल्लो तर लोकांक त्रास जावपाक पावना आसलो आनी एक्टींग आनी नौटंकी येवन करपाची गरज नासली. आयज जी एक्टींग केल्ली आहा, नौटंकी जाल्ली आहा ती अशें दिसता की लोकांच्या दोळ्याक पाणां लावपाची कामां जाल्लीं आहा. माझे मत अशें आसा की ह्यो पायपलायन फुटल्या ती म्हाका पयलीं कांय खबर ना. म्हाका कोणी तरी एकट्यान फोन केलो 8:30 वरांचेर आनी तेन्ना म्हाका ही गजाल कळ्ळी त्या बरोबर हांव ताबडतोब येयलें हांगा. पूण ही पायपलायन मेन पुला वयली पायपलायन परत फुटप इतले हायवे पूल हो आमगेलो तेन्ना पुलार आमच्या सगळे लोक येवपाचो वचपाचो सकाळ फुडें सगळे लोक कामां वचपाचे तेन्ना ते लोक थोडे वेळ आडखळ हांगा उरले आनी हें अशें जावपा जायना. तेन्ना ही आमच्या उदकाची जे ऑफिस आसा तेंच्यांनी मातशें हेचेर हें घेवचें भार घेवचो आनी ती खंय परत पायपलायन फुटता तेजेर मातशें लक्ष दिवन हें काम ताबडतोब करून घेवचें. म्हाका कावन्सिलरान खंयच्याय सांगलें ना जावं चेअरपर्सनांनी म्हाका सांगलें ना. आपल्याक कळ्ळें जाल्यार एक वार्डा कावन्सिलर म्हणून म्हाका सांगपा जाय आसलें पूण म्हाका सांगलें ना, म्हाका कांय खबर ना. म्हाका एक पुला कडेन सायडीक घर आसा थंय आमचो शिखर रावता, शिखराले बायलेन सांगलां पळय 8:30 वरांचेर तेन्ना म्हाका कळ्ळां आनी हांव ताबडतोब येयलां हांगा. कारण हांव कांय करचें नासलें, हांव एक कितें तरी येवन पळयतलें आसलें. सांगपाचें एक कर्तव्य आसता. हांव आसा बेणावयल्या पुलार आनी ह्या पुलार पळोवंक शकता तुमी पावस नासतना सगळे पुलार उदक भरलेलें आसा आनी हेच्या फाटलें कारण म्हणल्यार जी पायपलायन आसा ह्या पुला वयल्यान जी क्रॉस जाल्ली आसा ती फुटलेली आसा. आतां ह्यो ज्यो पायपलायनी ज्यो आसात त्यो परत फुटता कश्यो हेजे कितलेशेच प्रश्न उबे रावता. आतां पळयल्लें की लास्ट टायम जी डॅमाची जी मेन पायपलायन आसली ती फुटलेली थंय कितलेशेच लाखांनी लिटर जें उदक आसा हें वेस्ट गेल्लें आनी आतां पळयात ही फुटल्या अशी कितल्योश्योच मदीं ज्यो पायपलायनी आसा ह्यो खंय तरी फुटलेल्यो आसा, बारीक पाजरतात थोड्यो. आतां पळयात पायपलायन फुटल्या कितलोसोच वेळ जालो आनी अजून पर्यंत उदक जें आसा व्हांवत आसा आनी सगळे रस्त्यार उदक भरोन आसा. तरी सुद्दां जे हांगचे डिपार्टमेंट आसा ते खंय तरी वेळ करता अशें दिसून येता. हेंचे खंय तरी अशी जी ही पायपलायनी ज्यो आसा तेंचें लक्ष ना अशें दिसून येता. जेई जावं हे कोण हे जी पायपलायन आसा त्यो खंय तरी सारके रिपेर करनात आनी अशी ही सगळी लोकांक खंय तरी हे उदकाची जी वेस्ट जाता हे खंय तरी पळोवपाक मेळटा. हेच कारण सगळें आनी पायपलायनी ज्यो आसा ह्यो ओल्ड जाल्ले कारणान खंय तरी रिप्लेस करपाची गरज आसा. आतां सद्याक जे हांगचे आमदार आसा सुभाष फळदेसाय हे हांगा येवन पळोवन गेल्ले आसा आनी हांगा जे डिपार्टमेंटाचे एई आसात ते हांगा आसात, ते लोक आसात ते आसात पळोवंक शकतात. आतां रस्त्यार ही फुटलेले आसा आनी खंय तरी ट्राफिकाकूय प्रॉब्लेम जाता. आनी पळय हे पळयात कसली साधन सुविधा ना, फक्त एक पारय घेतल्या आनी हांगा येयल्ले आसात आनी हे सगळें काम करतात. डिपार्टमेंटाचे लोक हे सगळे आसात पूण खंय तरी हे काम जे आसा फुटले त्या बराबर तुरंत जावपाक जाय आसलें अशें हांगा कांय पळोवपाक मेळना. आतां पळयात सगळे रस्त्यार उदक जाल्लें आसा. आतां अशी ज्यो पायपलायनी आसा खंय तरी तेचेर ते चेक करून ते खंय तरी रिप्लेस करपाची गरज आसा जेणे अशी जे उदकाची वाट आसा